सगळ्यांक बरो दीस आवडेता। आज आमी कोंकणी निबंध पावस ह्या विशयाचेर 10 वाक्यां बरोवया। पावस 1. पावस जून ते सप्टेंबर म्हयन्यांत पडटा। 2. पावसांत मळबांत गडगडटा, जगलां झगमगतात आनी काळ्या कुपा वांगडा झणझणीत वारो येता। 3. पयलो पावस पडटा तेन्ना सगळ्या वाठारांत मातयेचो वास येता आनी सगळ्याक थंडाय पसरता। 4. लोक पावसांत वयताना सत्री घेतात आनी रेनकोट वापरतात। 5. खूब भुरग्यांक पावसांत खेळपाक आवडटा। 6. पावसांत रानांत मोर नाचतात। 7. पावस पडटकूच धरणां, बांयो, तळी भरतात, तशेंच झरी आनी व्हाळ व्हांवतात। 8. शेतकऱ्यांक पावस खूब उपेग पडटा। 9. पावसांत सगळ्याक पाचवेचार दिसता आनी सैमाचे हे वेगळेच रूप दोळ्यांत भरता। 10. उदक आमकां जिवीत दिता म्हूण दर वर्सा पावस पडप खूब म्हत्वाचें आसा। देव बरें करूं।